जाल्ले आमी जावन मातशी आमची रोबोट फाटी स्टॉप जालो नाल्यार आमी खूब खुशी जाणां आमी स्टुडंट जाली आनी सगळे सरा खातीर पॉसिबल जालें ना आनी तेंकां आनंदा खातीर गार्डननी आमकां खूब हेल्प केली तेंच्या घरा प्रॅक्टीस करपाक गेले सगळ्यात पयलीं न्ही तेंची म्हणटा आमच्या सरान तेंच्यांनी आमकां पयलीं सगळ्यात पयलीं सांगता तेंची आमच्या कॉम्पिटिशनां बी आसता ते पार्टिसिपेट करूंक शकता आमकां सांगपा तें मागीर हांव तेंची म्हणटा हांवें सगळ्यांक तेणेच सगळ्यांक आमकां हेल्प केला सगळ्यांक आनी आमच्या टीम मेंबरांक सगळ्यांक आणि हे सगळे शक्य आमचे शिवाय आणि सराचे शिवाय आणि आमच्या पेरेंट्सचे शिवाय शक्य जावंक नासले सो तेंचो सपोर्ट आमकां खूब इम्पॉर्टंट असो गरजेचो आसा आनी तेंच्यांनी आमकां खूब मदत केली जेवणाक देखील सगळें तेंच्यांनीच पळयलां आनी सर आमचो मुख्य आमचो तेंच्यांनीच आमकां खूब मदत केल्ली आसा सो तेंचे शिवाय हे जावंक नासलें सगळ्यांक आमी थँक्यू म्हणटा आमचे टीम मेंबर्स आमचे 2 टिमी आसले आनी आमचे अशे दोनूय टिमींनी आमी खूब हें केल्लेलें आसा त्या स्तरार पावपाक तेच्या खातीर सगळ्यांक आमकां भुरग्यांचेर आमचो अभिमान दिसता की आयज आमच्या पेडण्यातलो खंय तरी नांव म्हणजे गोंयांतसून नांव येता आनी अशेंच खंय तरी न्हू सरकारान ह्या भर दिवपाची ह्या हेका की त्या भुरग्यांक खंय तरी रोबोटीक आमचो स्पेशली CMय ह्या हेचेर खूब भर दिता रोबोटीक वचप जर भुरग्यांक जर प्रोत्साहन दिलें जाल्यार येणारो काळ आमचे भुरगीं फाटीं रावचे ना खंय तरी आयज नॅशनलाक फुडें इंटरनॅशनलाक डायरेक्ट अशें आमचे ते सहभाग करूं शकता फक्त तेंचो काय ते तेंकां एक जो तेंकां एक सहयोग गांवांक जावं त्या भशेन तेंकां गावलो न्हू जाल्यार त्या वयर नांव काडूं शकता गेम ही लायन फॉलोवर रोबोटीक कॉम्पिटिशन म्हटल्यार कितें एक रोबोट तयार करप जो सगळ्यात पयली लायन कंप्लीट करतलो तो जिखता अशें रावंड आसता अशें ना की एकूच रावंड आसा टोटल 7-8 रावंड आसता सो नॅशनलाक जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमकां ऑलमोस्ट पयल्या दिसा 3 रावंड आसले आनी लास्ट सेकंड डे आसलो तेन्ना 4 रावंड आसले सो ह्या कॉम्पिटिशनाची डिफिकल्टी म्हटल्यार कितें ट्रॅक चेंज केलो काय रोबोट कसोय बिहेव करता सो ते सेट करप हे मोठे चॅलेंज ते भुरग्यांनी आमच्या बऱ्या पैकी केले आनी मेन म्हटल्यार आमचे लास्टाचे जे 3 रावंड असले तितून ते पहिल्याच नंबराचेर असले बाकीच्या रावंडांनी सेकंड थर्ड बीन अशें असले सो मागीर एकदा तुका ट्रॅकाचे कळ्ळे कशें सेट करप ते व्हॅल्यूज कशें कितें काय बरें पडटा आमच्या भुरग्यांनी बऱ्या पैकी हे केले आमची एक टीम फर्स्ट आयली लास्ट 2 वर्सां जाली आमी 3 फावटी स्टेटाक आमी जिखल्या आनी नॅशनलाक 3 फावटी म्हाका दिसता प्रज्ञा हायस्कूल अशें एक स्कूल आसतलें तेणे 3 फावटी स्टेट लेवल जिखून 3 फावटी नॅशनलाक पावला आनी ह्या फावटी नॅशनल जिखले लास्ट टायम आमी 6th येयल्ले पयल्या 5थान नासले पूण तेन्नाच आमी ध्येय केल्लो की ह्या फावटी आमी कशें करून नॅशनल जिखतले लास्ट 3 म्हयने आमी आमचे साळगांवकर आसा आनंद साळगांवकर हेंच्या घरा संडे म्हण किंवा खंयची हॉलिडे आसूं आमी भरपूर प्रॅक्टीस करताले 6-7 वरां प्रॅक्टीस चालूच आसताली आनी संडे फूल डे चालू आसताली तेचेच हे परिश्रम ह्या सगळ्या भुरग्यांनी भरपूर मेहनत घेतली त्यामुळे हे सगळे कितले टिमी आसले स्टेट इंटरनॅशनल लेवलाक आमी दुबय कॉम्पिटिशन आसा थंय वयतले आमी सो थंय तुमकां स्पोर्ट्सा कडल्यान कितें मेळटा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान कितें हेल्प केला तुमकां ना तेंच्या कडल्यान तशें कांय ना अजून सो आमी सीएमा कडेन मागलेले की हो स्पोर्ट्स म्हणून कन्सिडर करचो जसो आमचे नॉर्मल स्पोर्ट्स आसा तसो होय कन्सिडर करचो आनी भुरग्यांक कितें तरी असिस्टंट दिवचे जर ते नासतना आमी इतलें करूं शकता जर असिस्टंट मेळ्ळो जाल्यार आमी खूब कितें करूं शकता आतां भायर वयतले पळय तेन्ना तेंचे तिकीट आसात बाकीची सोय ही कोणी करची आतां सरकारान करूंक जाय न्हू कित्याक गोंयचे तुमी हे भुरगे तुम्ही कितें डिमांड बी केल्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन बी तसो ना अजून आमी करूना पण आमी सीएमाक मेळटले आनी आमी रिक्वेस्ट करतले की फर्स्ट म्हणजे कितें स्पोर्ट्स म्हणून डिक्लेअर करचो तेका मेन म्हटल्यार मनी सेकंडरी थिंग आनी सेकंड जर कितें फायनान्शियल असिस्टंट जर आसा शक्य आसा जाल्यार ते दिवचे म्हणून सो आमचे भुरगे आनीक कितें तरी सर आतां गोंया सांग बरें न्हू आमची अपेक्षा आसा करतले म्हणून तशेंच ह्या भागाचे जे आमदार आसा पेडण्याचे तेंच्यांनी कॅश प्रायजीस दिवन फाटल्या स्टेटाक जिखलेले ते तेन्नाय तांकां रिवॉर्ड दिल्ले तेंच्यांनी कॅश प्रायजीस आयज प्रज्ञा हायस्कूल कोरगांव जेणी अख्ख्या गोंयांत नांव केल्लेलें आसा पेडण्या तालुक्याचे आनी आमच्या गांवाचे बीन आनी त्याच बरोबर हांव एक पॅरंट आनी एक PTA मेंबर म्हणूनय प्राऊड आसा कित्याक ह्या स्कुलान खरेंच जशें सर सांगता त्या प्रमाणे लास्ट 6 वर्सांसून ते हे कॉम्पिटिशन रोबोटिक्सान ते भुरगे एक्टीव आसा आनी ते सर तांकां घेवन पार्टिसिपेट करता आतां ते गुजराताकसून येयलेले आसा अहमदाबाद गुजराताक आसलेले आनी तेंच्यांनी गोल्ड जिखला
नॅशनल लेवलाक आनी आमी प्राऊड आसा एज अ पॅरंट्स एज अ त्या गांवांतले हांव एक पंच मेंबर आसा पंच वांगडी आमच्या कडेन झॅडपी मेंबरूय आसा आनी आमी लोक एक्चुली आमकां ह्या सरांक हांव क्रेडीट दिता तेंच्या पॅरंट्सांकूय क्रेडीट दिता कित्याक तेंचे पॅरंट्स तांकां मोटिवेट करता सर तांकां कॉपरेट करता आनी हे भुरगे आयज आमचे नॅशनल गोल्ड घेवन येता नॅशनल लेवलाकसून आनी आतां ते फुडें इंटरनॅशनल लेवलाक वयतले दुबयक सो हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांकां फुडल्या वाटचाली खातीर तांकां हांव तेंचें अभिनंदन करता. खरं म्हणजे खूप अभिमानाची गोष्ट आहे. ज्या खेळाची कोणाकच खबर ना असो हो रॉबर्टिक कोडिंग असो खेळ यांच्यानी आयज आख्या गोंयानच न्हू तर ते जागतीक स्तराचेर पावले आसात. त्यांच्यानी ह्या खेळाची एक वळख निर्माण केल्या ही खूप म्हणजे सगळ्या पेडणे वाचयाकच न्हू तर आमच्या सगळ्या गोंयांक हे अभिमानाची गोष्ट आहे. हेंचे हे इतके कौतुक करीत तितले थोडे त्यांच्यानी ह्या खेळाक एक नवीन अशी उर्जा दिल्ली आसा. प्रत्येक जाग्यार तेंच्यांनी स्टेजीक केले आता ते वर्ल्ड वायड वयतात. हे सोपी गोष्ट ना. ज्या एका म्हाका खबर आसा की आमचे मित्र आनंद यांच्या घरान तेंच्यांनी ह्या रॉबर्टिक गेमीचे खंय तरी सुरवात करताले तेका सोनाचें योगदान मेळटालें कोणाकच खबर ना. आमी आमच्या शेजाऱ्यांक आमचे ते सगळे प्रोग्राम चलताले तेंचे आनी तेंच्यांनी इतके मोठे पावल उचलून आयज ते खंय तरी जागतीक पातळीवर वचपा सारखे तेंची तयारी आसा आनी ते करतले ते बी तेंचे कडल्यान घडटले इतलें म्हाका दिसता. कारण तेंची जी मेहनत आसा ती खरीच वाखाणण्याजोगी आसा आनी ह्या गोष्टी तांकां जे आर्थीक पाठबळ सुद्दां आसा ते आमचे सारके आमकां जे दिसता तेंचे कडल्यान कितें तरी तर तांकां फुडें आसा कित्याक मुंबय सरकारा सारकेलो भुरगो आसा हाका म्हाका खबर आसा तेची आर्थीक बाजून कमकुवत आसा. खंय तरी आमकां दिसता की आनंदा सारकेलो ताका सपोर्ट करतात तांकां त्या भुरग्यांक आनी खंय तरी फुडें व्हरतात. हे आमी प्रॅक्टिकली पळयता पण आमकां खबर नासली की ही गेम इतकी फुडें वचून हे आयज जागतीक पातळीर खंय तरी सायन जातले म्हणून आनी ते खरेंच तुमी आतां सांगला सरान तशें सगळे ह्या आर्थीक दृश्टान गव्हर्मेंटान सुद्दां तेचेर खंय तरी ह्या भुरग्यांक फुडें व्हरोन ताका हातभार लावपाची गरज आसा आनी ते आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री ह्या खेळाची खरीच ते तेची दखल घेतले हे आमकां कळटा. कित्याक कारण हे जे आसा हे कोणाक खबर नासलेली गेम आसा आनी ही खरी फुडें वचपाची गेम आसा. आनी हांव म्हाज्या वतीन एक झेडपी म्हणा आनी आमचे भुरगे म्हणा तांकां जे आर्थीक सहाय्य आहा ते म्हाजे कडल्यान जितले जाता ते तांकां सहकार्य करतलो आनी तेंचे जे फुडलेचे दुबय वचपाचे जे आसा तेतून सगळ्या खंय तरी म्हाजें जर योगदान जाता जाल्यार हांव अवश्य करतलो इतलें सांगता. आनी तेंच्या ह्या फुडच्या वाटचालीक हांव तांकां पयलीं सगळ्यान पयलीं तेंचें परत अभिनंदन करता तशेंच तांकां शुभेच्छा दिता आनी हेंच्यांनी हेचेय फुडें वचोन ही एक सुरवात आसा अशी म्हणटा हेचेय फुडें वचोन तेंच्यांनी आणखी आपलें नांव कितें करपाचें आनी समस्त पेडणे वासियाकच न्हू तर गोंयाचें नांव उंचावपाचें इतलेंच मागता आनी तांकां परतून एकदां तांकां शुभेच्छा दिता. तेंच्या वाटचालीक तांकां फुडें वचपाची म्हाजी इच्छा प्रकट करता आनी असोच निर्भय तुमी सगळे जाण आसात ते यंग टॅलंटेड भुरगे आसात तुमकां परतून एकदां शुभेच्छा दिता. पयले सुवातेचेर हांव खरेंच म्हणजे ह्या आमच्या पेडण्याच्या टिमीचे खूब खूब अभिनंदन करतलो की तेंच्यांनी आयज रोबोटीक आनी कोडिंग ह्या कॉम्पिटिशनात सहभाग जावन अहमदाबाद हांगा जाल्लेली नॅशनल गेम जाल्ली तातूंत तेंच्यांनी गोल्ड मेडल हाडलेलें आसा. त्या बद्दल समस्त पेडणेकारांच्या वतीन ह्या सगळ्या टिमीचे त्या शिक्षकांचे सगळ्यांचे खूब खूब कौतुक आनी अभिनंदन. कारण उलयतना म्हटलें सरांनी सांगलें उलयतना की कशे तरेन ते मेहनत करून हेतून तेंचे प्राविण्य मेळयलें आसा आनी हो जो तेंचो गेम जे आहा रोबोटीक आनी कोडिंग ती एक स्पोर्ट्स डिक्लेअर जावची अशें तेंची मागणी सीएमाडे केल्या. सो म्हाका दिसता सीएमान हेचेर नक्की तेचेर विचार करून तांची जी मागणी आसा तेचेर प्राधान्य दिवचें. त्याच बरोबर आतां नॅशनल गेम जिखलेले आसा फुडें इंटरनॅशनल लेवल ते खेळटले ताणें सांगलाय बी की फुडें येणाऱ्या दुबयच्या हेतून कार्यशाळेंत थंय ते सहभागी जातले. तातूंत जो आर्थीक तांकां जो थोडोसो सपोर्ट जाय पडटा तो जर मेळचो आसलो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान हेतून एक स्पोर्ट्स जावची गरज आसा. आनी म्हाकाय दिसता की आमचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत एक बऱ्या तरेचें काम करता आयज प्रत्येक क्षेत्रांत तो भुरग्यांक सपोर्ट करता आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ह्या हेचेर तो विचार करतलो आनी ह्या स्पोर्ट्साक हे स्पोर्ट्साचेर प्राधान्य दिवन तांकांय बी बऱ्या तरेचो हातभार लागून तांचो जो फुडलें जे प्राविण्य मेळोवपाचें जे क्षेत्र जें आसा म्हणजे दुबय वचपाचें सगळ्या टीम वयतले तातूंतय तांकां बऱ्या तरेन बरें जातली हातूंत कांयच दुबाव ना. हांव परत एकदां सगळ्या पेडणेकारांच्या वतीन ह्या सगळ्या टिमीचें खूब खूब कौतुक करता आनी तांकां फुडेल वाटचाली शुभेच्छा व्यक्त करता आसतना जी दुबय जावपाची आसा येणारी तेंची आमची प्रतिस्पर्धा
तातूंत तेंच्यांनी बऱ्या तरेचे प्राविण्य मेळोवचें आनी समस्त गोंयकारांचें आनी पेडणेकारांचें नांव देशानूच न्हू तर जगान करचें अशें म्हाका दिसता आनी वी ऑल्सो फिलींग व्हेरी प्रावड अबाउट दॅट टीम यंग टीम आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमी खूब फाटी पयलीं म्हणटाले की पेडणे हो ग्रामीण भाग खंय तरी कमी भाग पण आयज जर आमी पळयलें जाल्यार पेडणे सारक्या ग्रामीण भागांतसून रोबोटीक आनी कोडिंग हेचेर प्राविण्य मेळोवन आयज गोंयांत न्हू तर देशान नांव मेळयल्लें आसा आनी फुडचें पावल जर आमी पळयलें जाल्यार देशान न्हू जाल्यार जगांत तेजेर आतां पावल दवरपाचो प्रयत्न जो आसा ह्या बद्दल म्हाका खूब अभिमान दिसता हांव सगळ्या टिमीक परत शुभेच्छा व्यक्त करता आनी फुडील वाटचालीक शुभेच्छा व्यक्त करता आसतना म्हाका आशा आसा की आमचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाचे नक्कीच विचार करून ह्या गेमीक स्पोर्ट्स म्हणून मान्यता दिवन तांकां आर्थीक तरेचो तांकां सहभाग मेळटलो अशी हांव अपेक्षा व्यक्त करता.